नमस्कार. गोय दूरदर्शन केंद्राच्या साहित्य दर्पण हे कार्यावळींत हांव डॉक्टर हनुमंत चोपडेकार तुमकां माय मोगाचो तसोच उनवणीत येवकार दिता. रसिक प्रेक्षकांनो, साहित्य दर्पण हे कार्यावळी अंतर्गत गोमंतकीय साहित्यिकांची साहित्य साधना, तांची साहित्य प्रतिभा आणि तांची साहित्यिक अभिव्यक्ती हांची वळख सर्वसामान्य रसिक प्रेक्षकांक वा गोंयकारांक करून दिवपाचो आमी हावेस बाळगिता. आणि हे कार्यावळी अंतर्गत आज मेरेन ह्याच मातयेंतल्यान वयर सरिल्ले कितलेशेच प्रतिभावंत साहित्यीक हे कार्यावळींत येवन गेल्ले आसात. आमकां अभिमानान आयज सांगपाक तुमकां खोस भोगता, आमचे मदीं आयच्या ह्या कार्यावळींत आसात जांचे कवितेंतल्यान क्रांतीचे बावटे जे आसा ते उबतात अशे तरेचे ज्येश्ठ कोंकणी कवी, साहित्य अकादमी जैतिवंत प्रतिभावंत कोंकणी कवी नागेश बाब करमली. नागेश बाब, हांव गोंय दूरदर्शन केंद्राच्या वतीन तुमकां उनवणीत येवकार दिता. देव बरें करूं. आतां जशें सांगलां त्या प्रमाण साहित्य दर्पण ह्या कार्यावळीच्या माध्यमांतल्यान आमी ह्या मातयेंतल्यान वयर सरिल्ल्या प्रतिभावंत साहित्यिकांच्या साहित्याची वळख सर्वसामान्यांक करून दिवपाचो प्रयत्न करता. आमी जाणा तुमच्या व्यक्तिमत्वाक साबार तासा आसा. गोंयची सुटका जावची हाका लागून बंदखणींत वचून आयिल्ले तुमी मानेस्त. कामगार चळवळींत कामगारांक न्याय दिवच्या खातीर झगडिल्ले अशे तरेचे तुमी समाज वावुरपी. कोंकणी चळवळीक जैताच्या तेंगशेर पावोवपी अशे तरेचे कोंकणी म्हालगडे आणि सर्वसामान्य वाचकाच्या काळजाचो थाव घेवपी अशे तरेचे तुमी संवेदनशील कवी. आमी जाणा तुमच्या व्यक्तिमत्वाक साबार तासा आसा, पूण ह्या कार्यावळीच्या माध्यमांतल्यान आमी तुमच्या साहित्यीक साधनेचो एके पद्दतीचो दिश्टावो जो आसा तो समजून घेवपाचो प्रयत्न करता. बरें आसा. कार्यावळीत फुडें सरता आसतना हांव तुमकां पयलो प्रश्न विचारपाक सोदतां. ही जी साहित्यीक सर्जकाची जी प्रेरणा आसा तुमचे मदीं, ती सगळ्यान पयलीं खंयच्यान तिचो आरंभ जालो? ती प्रेरणा तुमकां खंयच्यान मेळ्ळी, कोणा कडच्यान मेळ्ळी? मातशें सांगता. हांव ज्या घराब्यांतल्यान येता त्या घराब्याक कसलीच साहित्यीक पाठभूंय ना. हे आमी सगळे आमचे जे लोक आसात, जे म्हणजे आमचे करमले, हे आमी वेपार धंदो शेतकामात इतल्या पुरते मर्यादीत. आनी हांव तातूंतल्यान आयलां. पूण कितें जालां, हांव म्हज्या मूळ गांवांतल्यान भायर सरलो. म्हजो बापूय वेगळे कडेन रावलो वेपार धंदो करपा लागून. आनी थंयच्या नव्या वातावरणांत हांव जेन्ना पावलो, थंय नव्यो जाणीवो, नव्यो कल्पना, नवे विचार ऑटोमॅटीक म्हाका ते पळोवंक मेळ्ळे. हांव आतां जेन्ना चड विस्तार करना, हांव जेन्ना शिकतालो, मुळावें शिकप, तेन्ना मराठींत. तेन्ना कोंकणी शिकप नाशिल्लें, पूण मराठींत. म्हणजे हो काळ सादारण खंयचो? हो सादारण काळ म्हणूं येता तो असो की 39 ते 45, 39-45 हो काळ म्हजो तेन्ना. आनी थंय शाळा वेवस्थीत नाशिल्ल्यो, हाका लागून म्हजें शिक्षणांत मदें खंड बिंड पडला. आनी शाळा नाल्यार खंय वतलो, तेन्ना शक्य नाशिल्लें तें. पूण जालें कितें जालें मागीर 1942 अदमासाक हांव पयलीं 2-3 वर्सां हांगा हाजे कडेन ताजे कडेन शिकलो. 1942 अदमासाक आमचे म्हालगडे कविवारी बाकी बाब बोरकार मराठी पुर्तुगेज शाळेचे प्रोफेसर म्हणून केपें आयले, तुमचे शिक्षक म्हणून. आनी ती शाळा जी आशिल्ली, आमी पळय रावताले, म्हणजे बापायचो बिझनेस दुकान आशिल्लें ताजे मुखार. म्हणजे असो रस्तो उपलो की शाळा. हांव ते शाळेंत वतालो. आनी बाकी बाबाचें व्यक्तिमत्व, बाकी बाबाच्यो कविता, बाकी बाबाचें एकंदर सगळें जें हें आसा, तुमी जो बाकी बाब पळयला तो वेगळो. तो धोतर सदरो तातूंतलो. हांवें जो बाकी बाब पळयला तो सूट बूट टाय हॅट हेल्मेट हातूंतलो. आनी थंय हांव ताजे कडेन शिकतालो. आनी बाकी बाब पळय जो आसा तो म्हाका तशें साहित्याची बी कांय नाशिल्लें पूण सांगता, पूण तो कितें करतालो तें हांव बारीकसाणेन निरीक्षण करतालो.
ताका जर कवितेची स्फूर्ती आयली तो वर्ग बिर्ग हें करपाक न्ही तो शिकोवपाचें पळय आहा त्या थंय थांबोवन आपल्यो कविता बरयतालो समजलें. आनीक कविता बरयतालो आनी कविता बरयतालो पिजून उडयतालो. हांवें त्यो पिजिल्ल्यो कविता कांय राखून दवरिल्ल्यो त्यो आतां म्हाका मेळना खंय त्यो, पूण त्यो हांव जाणा तसो. आनीक बाकीबाब म्हणटा तो मनीस असो की ह्याचो व्हडलो कवी पूण ताका मोठेपण नाशिल्लें. साद्दो सांगता तुमकां तागेली जी पळय आहा जपानी रमलाची रात्र ती कविता जी आहा ती हांव तिसरे चवथेक 4 येत्ता शिकला तायडेन. आनी तातूंत निमाण्यो 2 येत्ता आशिल्ल्यो त्यो मराठी आनी पुर्तुगेज अशें दोनी शिकप. तर जपानी रमलाची रात्र ताणें जेन्ना कविता बरयली रातची ताका बाकी बाबाक जेन्ना आसलें ताणें बरी कविता बरयली ताका ती कोणाक तरी वाचून दाखोवची पडटाली आनी त्या शिवाय ताका समाधान जायना आशिल्लें. आनी ताका तशे लोकूय मेळटाले कारण कितें आशिल्लें ताजे स्कुलाच्या लागींच कोर्ट आनी त्या कोर्टांत जायते एडवोकेट येताले. ते थोडेशे बाकी बाबाचे फ्रेंड बाकी बाब तांकां घेवन बसतालो. आमचें हॉटेल आशिल्लें हॉटेलांत बसप आनी तांकां बाकी बाबान आपल्यो कविता म्हणून दाखोवप थंय आनी ते अशें आशिल्लें. म्हणजे ताणें कवितेची प्रेरणा वा साहित्याची प्रेरणा तुमकां बाकीबाब थंयच्यान हें सांग तुमकां ताणें जपानी रमलाची रात्र आमकां वाचून दाखयली भुरग्यांक. आतां म्हाका सांगा तिसरे चवथीचे भुरग्यांक कितें कळटलें तें म्हाका काय, पूण आमी आयकली आनी बाकी बाब आमकां आपल्यो कविता वाचून दाखयता हेंच आमकां व्हडलें व्हड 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 गजाल कशी दिसताली. आनी ही म्हणूं येता की ही एक तशें निद्रिस्त तशी प्रेरणा हांगाच्यान सुरू जाली. आतांच म्हटलें त्या प्रमाणे बाकीबाब बोरकर हे तुमचें प्रेरणास्थान आसा. हय तेन्ना हय ही प्रेरणा जाली. पण प्रत्यक्षान बरोवपाक तुमी केन्ना सुरवात केली आनी ती सुरवात कवितेंतल्यान जाली की वेर खंयच्या प्रकारांतल्यान जाली? 1933 आनी बाकी बाबा कडेन हांव तिसरी चवथी शिकून आनी पुर्तुगेज सेगून प्रिमियर ग्राव म्हणटा तें शिकून हांव फुडें गेलो. हें सादारण म्हाका दिसता 1944-45. पूण बाकी बाबाची जें कितें ताजें जें एक प्रेरणेचें जें बी म्हणटा न्ही तें म्हजे मदीं उरलें. आनी मागीर हांव म्हजे पद्दतीन तेच भुरगेपणांत कितें तरी बरोवपाचे प्रयत्न करूंक लागलो. माध्यम मराठी तेन्ना न्ही मराठी मराठी जमानाशिल्ली. हांव खरें सांगता बरयतालो पूण ती म्हाका जमली ना. म्हणजे अजून म्हजे कडेन हांवें त्या काळांत बरयल्ल्यो मराठी कविता आसात पूण हांव आतां त्यो कोणाक दाखयना आनी म्हाका दाखोवपाची इच्छाय ना कारण म्हाकाच आसूं येता तें कितें बरयलें तें पळयल्यार. पूण फुडें गेलो आनी मागीर सादारण वयाच्या 13व्या-14व्या वर्सा हांव मराठी कविता बरोवपाचो प्रयत्न केलो सुरवातीक. आनी मागीर तेच काळांत म्हाका कोंकणी साहित्य वाचपाक मेळ्ळें. शेणें बाब मेळ्ळो. केपें एक वाचन मंदीर आशिल्लें तातूंत बाकी शेणें गोंयबाचें खुबशें साहित्य आशिल्लें. तातूंत जैत कोंकणी भाशेचें जैत गोंयकारली गोंया भायली वस्तू अशीं कांय पुस्तकां आशिल्लीं ती म्हाका मेळ्ळी. आनी एक म्हाका दिश्टावो जालो की ही म्हजी भास. हांव जें कितें करतां जे जाग्यार धडपडटा तें तातूंत हांवें बरोवचें म्हणून जें म्हाका जमना ताजें कारण की ती म्हजी भास न्हय आनी तें शिकचें पडटा आनी करता. ही म्हजी भास आनी काळजाची भास. आनी थंयच्यान मागीर हांव कोंकणींतल्यान प्रयत्न करूंक लागलो. न्ही हाजो अर्थ असो जाता की जी काळजाची जी सवकळीची जी भास आसा त्या भाशेंतल्यान अभिव्यक्त जावप खंयच्या कवीक वा साहित्यकाराक स्वाभावीक आसा. होच मंत्र म्हाका दिसता तातूंतल्यान घेवं येता. म्हाका तरी दिसलें तशें. आनी म्हाका मागीर हांव कोंकणी बिकणी बरयतालो. म्हणजे शेजारी आशिल्ले आनी कोण आशिल्ले आरे कितें कोंकणी येवन बसला तो पिशेपणा कोंकणी म्हणटा ती भास रे. हें आज जे कोंकणी विरोधक जे उलयतात ते तेन्ना म्हाका आमचे सादे कोंकणीचे मार्गडे पडटा तूं मराठी सारको शिक. पूण म्हाका तें पटनाशिल्लें. म्हाका तें केन्ना हांव मोठेपणाक सांगना म्हाका डिफेंड करपाक कोंकणीच्या बाबतींत सांगना. पूण म्हाका एक थंय साकून एक अशी तरेची एक प्रेरणा अशी आयली की हांवें जर म्हजे भाशेन बरयलें हांव बरें बरयतलो म्हणून. आनी हांवें म्हजे भाशेन पूण म्हजे भाशेंत ती म्हाका सुरवातीक बरें बरोवंक आयलें ना. समजा त्या खातीर बरीं वर्सां गेलीं तपश्चर्या करची पडली. आनी मागीर हळू भाशेचेर प्रभुत्व न्ही भाशेचेर एक भाशेचो ताबो भाशेचेर कितें करचें हें म्हाका कळ्ळें. समजा लोक हें सादारण 15-16 वर्सांचेर. आनी तेन्ना हांव मागीर बरयलो. पूण त्यो तेन्नाच्यो कविता म्हणजे खंय प्रसिद्ध जाल्यो नात कांय ना त्यो. पूण हांव बरोवपाचो प्रयत्न केलो.
तुमच्या जिणेचो जर आमी ग्राफ पळयलो जाल्यार हय. खूप संघर्षमय अशा तरेचे जीवन तुम्ही पळयल्लें सगळे आसा. संघर्षमय म्हणजे भुरगेपणय संघर्शात गेलो. तो संघर्ष जो आसा इवन तुम्ही मुक्ती संग्रामान जेन्ना पडटात आनी हय. उपरांत बंदखणींत वतात हय. ताज्या उपरांत गोंय मेकळें जावन सुद्दां वेगवेगळ्या तरेच्या सामाजीक राजकीय सांस्कृतीक भाशीक अशा तरेच्या चळवळींनी तुम्ही वांटो घेतात. हय. तें सगळें जीवन जें आसा तुमच्या कवितेन कशा पद्दतीन पडबिंबीत जालां अशें तुमकां दिसता? ते खरें म्हणजे तुझ्या सारक्या समीक्षकान तेच समीक्षकाक हांवें सांगपाचें गरज ते तुमी पळोवंक शकतात म्हज्या कवितेंत तें पडबिंब कशें आयलां तें. आनी तें एकदम सुरवातीक येवना. सुरवातीक फक्त एक प्रयत्न आशिल्लो बरोवचें कितें तरी आनी मागीर सादारण 16-17 वर्सांचेर म्हाका ती जाणीव जाली की हांवें आहा तें खरें आहा तें म्हजे भोंवतणी कितें घडटा तें अन्याय आनी अन्याय खूब आशिल्लो. हांव जो अन्याय शिकप जें आशिल्लें किंवा वाचप जें आशिल्लें किंवा लोकां कडच्यान जें आयकतातलें म्हजी एक मनोभुमिका तयार जाल्ली की आमचेर खूब अन्याय जाता. आमचेर खूब अन्याय जाता इतलेंच न्ही की एक विशिश्ट वर्ग जो गोंयचो आहा तो आमकां चेपता. गोंयांत कितें आशिल्लें की गोंयांत वरिश्ठ वर्गाचे लोक आहा ते बाकीच्या लोकांक चेपून दवरतात एकर फुडें. हांगा वरिश्ठ वर्ग न्ही, हांगा वर्गांतले जे सधन आनी जे वेल टू डू लोक आसात तेच आमकां चेपयताले, तेच आमकां कितेंच करूं दिनाशिल्ले. समजलो. अशा परिस्थितींत तातूंतल्यान जो राग आसा तो राग त्या म्हज्या शब्दांत आयलो. तो हळू बरो वेळान आयलो तो पूण येत गेलो तो. आनीक मागीर तुमकां खबर आसा की हांव जवळ जवळ वयाच्या 20व्या वर्सा स्वातंत्र्य चळवळींत पडलो. 20व्या वर्सा हांव तुरुंगांत पावलो. 5 वर्सां हांव तुरुंगांत उरलो. आनी ह्या काळांत थंय कितें म्हणटलो तुका थंय ह्या काळांत थंय कितल्योश्योच नव्यो गजाली शिकूंक मेळ्ळ्यो. तरातरांचे लोक आशिल्ले आमचे बरोबर लोक जे आशिल्ले तातूंत तुगेले बरपाक्षर नाशिल्ले लोक आशिल्ले थोडे पूण आमचे कडेन बरे शिकिल्ले लोक आशिल्ले. एक ते संदर्भ लोक जे असो आसा त्या मेळटा. लोकांच्या संपर्कांत हें जें कितें जें म्हजे कडेन जें कितें आहा तें हांवें जें विकसीत करपाचो प्रयत्न केलो. बंदखणीत सुद्दां तुम्ही एक हाताळें चलयलें हय. ताज्या विशीं सांगचें कारण हांगा सुद्दां कळत नकळटाच अक्षरांचो विचारांचो तुम्ही खंय तरी आदार घेतिल्लो दिश्टी त्याच पडटा. हांव जेन्ना बंदखणीत गेलो आमी रेजमार्गाक आशिल्लो. रेजमार्गच्या बंदखणीत हांव 1955 मे थंयच्यान 2.5 वर्सां आशिल्लो. थंय आमी एक हस्तलिखीत सुरू केलें. धरून तुका हेच बंदखणीत आमी आसतले म्हणून आनी ताजे 16 अंक काडले आमी. 16 दर म्हयन्याक एक असो 16 हातांनी बरोवन. आयज आसा ते तातूंतले कितें जालां थोडे तुगेले कोणें वेले नाच केले, थोडे आनी कोणें मुंबय म्हूण मागून वेले आनी ताणें ते म्हाका केन्ना परते दिले नात. पूण तातूंतले कांय अंक म्हजे कडेन अजून आसात. तातूंतलें लेखन जें आसा तें कशा स्वरुपाचें आसलें आनी खंयचे भाशेन आसलें? कोंकणी सामकें कोंकणी आनी कांय ना. कोंकणीन आशिल्लें आनी ते कोंकणींतलो पळय जो तो हांव आनी कांय आमचे लोक आशिल्ले ते समजलो तुका. एक दिनकर थळी म्हूण आशिल्लो तो बरयतालो. ताजे हस्ताक्षर जें आशिल्लें तें आमचो प्रभाकर भेंब्रे म्हूण आशिल्लो फ्रिडम फायटर. सुंदर अक्षर सामकें शाफी कशें तो ते कॉपी करतालो. म्हणजे स्वरुपाच्या नदरेंतल्यान भितर कविता कथा बी अशा स्वरुपाचें अशें आसलें? कविता कथा आनी कांय लेखूय आसताले. लेख आसताले. पूण ते लेख तूं जाणा ती थंय ते कांय करूं मेळनाशिल्लें कित्याक ते कोणेंच ताणें धरलें तें व्हरतले आनी पिसतले. आमी ते शक्यतो कथा आनी ताका लागून तुमकां सांगल्यार अजाप दिसतलें की आमचे बंदखणीत जे लोक आशिल्ले आमचे वांगडी आशिल्ले ते बरेचशे जाण कोंकणींत बरोवंक लागले. घरापत्रां मराठीन बरयताले थोडे लोक ते सगळे कोंकणींतल्यान पत्रां बरोवंक लागले. म्हणजे हाजी स्फूर्त तुमचे कडच्यान तेंच्यांनी घेतली प्रेरणा असो अर्थ थंयच्यान आमच्यांनी आशिल्ली. म्हणजे बाकीबाब बोरकारा कडच्यान प्रेरणा तुमी घेतली आनी ती तीच प्रेरणा आमी तुमी थंय मुखार पावयली, दिली. थंय पावयली. आनी म्हाज्या सारकिल्ले जे नव्या पिळगेंतले जे बरोवपी आसा म्हाका दिसता आमी तुमचे कडच्यान प्रेरणा घेतली. फुडें तुका एक सांगता बाकीबाब बोरकार जेन्ना बाकीबाब बोरकाराचो पयलो संपर्क आयलो तेन्ना कोंकणी बिकणीचो प्रश्न नाशिल्लो. बाकीबाब मराठी कवी कोंकणी कविता बरयनाशिल्लो.
कोंकणी कविता बरयतालो फकाणाच्यो बिमलाचो रोस आनी कितें जंजाळाचो माळ असल्यो कविता बरयल्ल्यो आनी हांवें म्हणटलो कोंकणींत असलें बरोवपाचें काय म्हणून त्या काळांत एक असो समज आशिल्लो की कोंकणीन कितें बरोवप म्हणजे हांसपाचें बाप्पा आनी मामा असलें पूण तें तेन्ना आशिल्लें तें मागीर गेलें म्हण तूं पूण सांगपाची म्हळ्यार ती स्टेज आशिल्ली तेन्नाची तशी. आकाशवाणी वयलो तुमचो जो अनुभव आसा तो तुमच्या सर्जनशील प्रतिभेक वाव दिवपाक कितलो उपयुक्त थारलो आशिल्लो? खूब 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 कितें आशिल्लें की आकाशवाणीचेर हांव जेन्ना गेलो की हें सगळें म्हणजे हातूंतलें म्हणजे तुरुंगांतले अनुभव मागीर तुरुंगांतल्यान भायर सरले नंतर काम करता आसतना खाणी बिणी हांचेर काम करप आनी मागीर गोंय स्वतंत्र जालें न्ही. स्वतंत्र जातकीर ते थोडेशे त्या काळांतलो 2-4 वर्सांचो काळ हातूंत ज्यो गोश्टी कितें घडल्यो त्यो सगळ्यो आशिल्ल्यो त्यो हांव तेन्ना वर्तमानपत्रां बी सुरू जाल्लीं थोडी हांव बरयतालो खंय गद्य बरयतालो हें करतालो मॅगझीन खंयचें आसलें जाल्यार तातूंत कविता म्हगेल्यो छापून येताल्यो समजलें इतलेंच. पूण आकाशवाणीचेर येतरीच जी एक सृजनशीलता आसा कितें करपाची ताका भरपूर वाव मेळ्ळो म्हाका. कळ्ळें तुमकां? भरपूर वाव मेळ्ळो म्हणजे हांव फिचर रुपकां बरयतालो नाटकुली बरयतालो आनी जवळ जवळ 5 वर्सांचो काळ. ह्या काळांत आमचे तुका खबर आसतलें एक फोडणी फोव म्हणून एक प्रकार आशिल्लो दर आयतारा रातचो 9:15 ते कोण कोण बरयताले. मागीर कितें जालें ते तरेचें बरोवप सातत्यान मेळटा तशें ना पूण आमी मागीर कितें केलें खबर आसा तुका आमी एक सिरीज तयार केली राजाराम राठावळी एक आनी तो नंतर मागीर पाटू पाटेकार आनी ती सिरीज चलयली. जवळ हांवें ते एक राजाराम राठावळी म्हणजे आमचे पुरुषोत्तम चिंगवाळटाचो स्टॉक कॅरेक्टर तो एक दीस गेलो म्हणजे आकाशवाणी वयल्यान गेलो खंय तरी गेलो आनी आयलोच ना परतो. तो वतना फुडें तें स्टॉक कॅरेक्टर मागीर आमी बदल्लें आनी मागीर आमचो रमेश बर्वे ताजें स्टॉक कॅरेक्टर केलें आनी तेन्ना तें पाटू पाटेकार केलो. पूण हे सगळे जे आहा न्ही सादे विशय ते सादे विशय घेवन तातूंतल्यान दिसपट्ट्या जिवितांतले सादे सरळ विशय घेवन तातूंतल्यान ते विनोद निर्माण करप. तातूंत मुख्य पात्र म्हणजे कितें एक शिंगमाळाच्या वेळार शिंगमाळ तातूंत रमेश बर्वे आशिल्लो रमेश बर्वेच्या वेळार रमेश बर्वे आनी थंय मागीर आमची एक आनी एक आशिल्ली एक मिलन हेगडे म्हणून ते आनी अशे कांय लोक आसात समजलें. हे लोक जे आसात ते तातूंत वांटो घेताले आनी बरोवप जें आसा तें बरयलें म्हणून जायना तें प्रेजेंटेशन जावंक जाय तें इतलें समजून रंगतदार करताले की लोक रावताले ते आयकुपाक. आनी मागीर आमी ते पयलीं मागीर म्हयन्याक एक दिताले ते लोक मात आमकां चड म्हणून म्हयन्याक 2 केले आनी हांवें जवळ जवळ राजाराम राठावळी आनी पाटू पटेकर हाचे 50 एपिसोड बरयले. 50 एपिसोड. त्यो ज्यो कितें संहिता जी आसा ती जी संहिता आसा त्यो संहिता आतां उपलब्ध आसा दवरल्या कॉपी आमी कडेन तुमचे कडेन आसा ते पुस्तक रुपान केन्ना येतले आमच्या सारकिल्या सामान्य वाचकांक केन्ना वाचपाक ताजेर पुस्तक रुपान येतल्यार खूब ताजेर खूब वावर करचो पडटा संस्कार करचो पडटा. कारण ते कितें आहा तें सगळें तेन्नाच्या प्रासंगीक हें तें आसा तें सगळें वावर करपाक मातसो आतां वेळ खंय आसा पूण आसा ते म्हजे कडेन आसात. आतां आमी थोडेशे तुमच्या साहित्यीक प्रक्रिये कडेन येवया सर्जनशील साहित्याकडे येऊया. मोगाळ रसिक प्रेक्षकांनो सांगपाक खोशी भोगता वंशकुळाचे देणे ह्या नागेश बाबांच्या कविता संग्रहाक साहित्य अकादमीचो पुरस्कार फावो जाल्लो आसा. दिल्ली हांगासर एक उंचेली संस्था आसा भारत सरकाराची साहित्य अकादमी नांवाची आनी साहित्य अकादमीचो पुरस्कार कोंकणीक साहित्य अकादमीची मान्यताय फावो जाल्या उपरांत रोखडोच सुरू जालो. कोंकणीतलो पयलो साहित्य अकादमीचो पुरस्कार रवींद्रबाब केळेकार हांच्या हिमालयांत ह्या प्रवास वर्णनाक फावो जाल्लो जाल्यार 1989 वर्सांचो साहित्य अकादमीचो पुरस्कार नागेशबाब करमली हांच्या वंशकुळाचे देणे ह्या कविता संग्रहाक फावो जालो आनी हो कविता संग्रह म्हाका दिसता अपूर्वाय प्रकाशनान प्रकाशीत केल्लो. जर नागेशबाब करमली हांच्या क्रांतिकारी कवितेचो जर आमकां आस्वाद घेवपाक जाय जाल्यार म्हाका दिसता वंशकुळाचे देणे ह्या कविता संग्रहांतलो एक विभाग आसा युगवेद नांवाचो
आणि ह्या युगवेद नावाच्या विभागांतल्यान नागेशबाब करमलीची व्यक्तिमत्वाची साबार तासा जी आसा ती सहजतायेन दिश्टी पडटा. एक कवितेचो उल्लेख करीनसो दिसता म्हाका. मुक्त विमुक्त दिका दिकांतल्यान रचून येवचें एक आनंद सुक्त. म्हणजे समस्त संवसारान एक आनंदाचे, खोशयेचे, एक समाधानाचे आणि दादोचकायेचे वातावरण येवचें अशा तरेची प्रार्थना करपी, म्हणजे जाच्या काळजान मनीसपणाची झर व्हांवता अशे तरेच्या कवीचे दर्शन युगवेद नावाच्या त्या विभागान दिश्टी पडटा, जाचो आस्पाव वंशक कुळाचे देणे ह्या कविता संग्रहांत आयिल्ले आसा. ज्या कविता संग्रहाच्या संदर्भात निश्चितच आमी उलयतले. पूण जोरगत आणि सावार 1979 वर्सा प्रकाशीत जाल्ले 2 कविता संग्रह जे आसा ते, त्या वेळावेल्या त्यांच्या कवितेची जी एकंदर जी आशय विशयाची जी रचना आसा पळय आणि ते एकंदर तुमची रचना प्रक्रिया आसा पळय, ताजे विशीं कितें सांगशात तुमी? ती रचना प्रक्रिया कितें आशिल्ली ती संमिश्र. तातूंत तरातराच्यो कविता आहात. एकाच मोडाच्यो अश्यो कविता न्ही. जशें वंशक कुळाच्या देण्यात एक वेगळो साज घेवन येता, वेगळो हांवें एक हें धरला, कितें तें वेगळो पोत धरला, तसो तातूंत तरातरांचे वेगवेगळे विशय आसात. पूण थंय बी म्हणजे जोरगत आनी सावार हातूंत कांय कविता अश्यो आहा की ज्यो समाज लोक हांकां मद्या धरून प्रखर अशें करता. म्हणजे हातूंत सावारांत जी सावार हीच कविता घेयात तुमी, ही म्हजी इश्पण म्हजी आयज पर्यंत बरयल्ल्या कवितांतली सगळ्यांतली व्हड कविता. ही कविता एका विशिश्ट काळांत निर्माण जाली आनी त्या खातीर तातूंत प्रश्न विचारले आहात, हें अशें कित्याक, तें तशें कित्याक. आनी ती कविता मागीर तातूंत व्हडली कविता, तातूंतलो एक पार्ट जो कवितेचो आसा ती ट्रान्सलेट जावन एका इंटरनॅशनल तुगेल्या कविता संग्रहात गेली, साहित्य अकादेमीच्या संग्रहात गेली इंग्लीश सावन, आनी अशें तरेन पावले ते. समजलें? अशें आहा. म्हाका सांगपाक बरें दिसता की नागेशबाब करमली हांच्यो कविता मराठी, हिंदी, इंग्लीश अशा आनी कितल्याशाच भारतीय भासांनी बी अणकारीत जाल्ल्यो आसा. नागेशबाब फक्त कविता बरयना, ते गजलूय बी बरयता. ताजो आस्वाद आमी घेतले. एक तरी गजल तुमकां सादर करची पडटली हांगासर. ना आतां करूं? हय, आतां करूं येता. म्हाका दिसता हो एक बरो वेळ आसा. आतांच करता. हय, आतांच एक गजल सादर करूया. कारण गजल हो प्रकार कोंकणीन तसो प्रचलीत ना. पूण नागेशबाब सारकिल्ले ज्येश्ठ कवी हो प्रकार केळोवपाक मुखार सरिल्ले आसा आनी तांणी स्वता अभ्यास केल्लो आसा ह्या प्रकाराचो. एक गजल जावन थोडेशे प्रस्तावीत सांगात. कोंकणीत गजल नाशिल्ली. हांवें पयलीं म्हजो असो दावो ना आनी कोणी आयले जाल्यार ते हांव मान्य करेन, पूण म्हाका अशें दिसता की हांव सो फार करतापणे पयली गजल हांवें बरयली 1983. पयली गजल कोंकणीतली सारकी गजल अशी जी म्हणूं येता, छंद हे ते सांबाळून 1983 पयली हांवें गजल बरयली. आतां म्हजे कडेन ती हांगा ना. आनी मागीर हांव बरयत गेलो. आनी आतां कितें आसा, गजल हो प्रकार कोंकणीत केळोवप भयंकर कठीण. कारण अभंगाक जशी मराठी सूट जाता आनी प्रत्येक भाशेचें म्हण एक हें आसता वैशिश्ट, तशें गजलचें आसा. गजल ही पर्शियन भाशेंतल्यान आमचे कडेन पावली आनी पर्शियन भाशेंतल्यान आनी हातूंतल्यान संमिश्रणांतल्यान उत्पन्न जाल्ल्या उर्दूची ती एक हें मुख्य काव्य प्रकार जालो. म्हणटकीर कितें आहा, तातूंत अरबी फारशी उतरां हें सगळें मिक्स केल्या नंतर ती एक जी ताका एक नेट, एक जोश, एक पहाडी, एक घनगर्जन अशी जे शब्दकळा आहा, तशी शब्दकळा आमी निर्माण करूं शकनात. आमी आमचे पद्दतीन आमचें करूंक जाय. म्हणजे कोंकणीन गजल हाडप हो एक मोठो कठीण प्रयत्न आशिल्लो. हांवें तो प्रयत्न केलो. तो कितलो यशस्वी जाला कितलो जालो तो खबर ना म्हाका, पण म्हाका इतलेंच समाधान की हांव तें हाडूंक शकलो. आनी हांवें सुद्दां आतां मेरेन गजल ज्यो बरयल्या त्यो खूब बरोवना आतां तें सांगता तुमकां. आतां 1983 म्हणटा कितले वर्सां जालीं, 18 आनी 10, 28, 38 वर्सां जालीं. ह्या सबंद 38 वर्साच्या काळांत हांवें बरोवन 40 गजल बरयल्या जायत. जावन एक बरें, एक वाचता, दोनूच वाचता.
ही भास सोपीशी वाचतो. ही भास काळजाकूच कळपाची. वा, ही भास काळजाची काळजाकूच ही कळपाची. भास काळजाकूच कळपाची. ही आस मेळप्याकूच कळपाची. वा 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 वा, ही आस मेळप्याकूच मेळपाची. कळपाची. अरे वा. युगांतरा नदर जरी गेली हम्म. तळमळून, युगांतरा नळवर जरी गेली तळमळून, शब्दसुराधार ही कळप्याकूच कळपाची. कळप्याकूच कळपाची. वा वा. शब्दसुराधार ही कळप्याकूच कळप्याकूच कळपाची. कळपाची. नवल गजाली गेल्यो अचकळी घडून, नवल गजाली गेल्यो अचळी घडून, तिवूय रीत जिणेची कळप्याकूच कळपाची. कळप्याकूच कळपाची. वा वा वा. ही कळपाची. परबळ फुलात दावात वाले भिजून, परबळ फुलात दावात वालो भिजून, ही तराच आनंदाची कळप्याकूच कळपाची. वा वा, कळप्याकूच कळपाची. मौनातूय आता घेऊया हे उलोवन, मौनातच आता हे घेऊया उलोवन, नुलोपाची सयाही उलोप आणि नुलोप, नुलोप. मौनातूच आता घेऊया हे उलोवन, नुलोपाची सयाही कळप्याकूच कळपाची. कळप्याकूच कळपाची. वा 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 वा. आणि एक वाचतो. हय. नागेश बाब गजल सोदता हा. त्या म्हणसर ताज्या एका कवितेचो हांव उल्लेख करता. मेरी गजल. मेळ. ओके, मागीर उपरांत घेवया. अच्छा. चुरक्या मुरक्याची रात अशीच सरत गेली. सुरक्या मुरक्याची रात अशीच सरत गेली. चुरक्या मुरक्याची रात अशीच सरत गेली, राखीत वाट न्हीद अशीच खळत गेली. वा. राखीत वाट न्हीद अशीच खळत गेली. उल्या उल्यात ससार झाला तुझेच नाव, उल्या उल्यात ससार झाला तुझेच नाव. ससार म्हणजे कळलं तुका, म्हणजे सारखे कायम सिद्ध झालं होतं. उल्या उल्यात ससार झाला तुझेच नाव, झट्ट्या फुलापरी जाप अशीच झडत गेली. चढत. झट्ट्या फुलापरी जाप अशीच झडत गेली. चांदणे राती बळट्या यादी मळबा खाला, चांदणे राती बळटे यादी मळबा तळा, सांगचे कोणा ही जीण कित्याक जळत गेली. हम्म. अजून जाग जिवीच शिवोर भासांचो, हम्म. शिवोर भासांचो शिवर भासा. कळुनी कळना ही गाठ कित्याक सुटत गेली. ही गाठ. घाट कित्याक सुटत गेली. वा वा वा. हांव मुद्दाम उल्लेख करता, ही गजल न्ही गजल रंग नांवाच्या कार्यावळीन सादर जाताली. अजय नायक, जाका विष्णू नायक म्हणून आमी वळखता फोंडे वाठारांतलो, तांणी जायत्या फिल्मांक जायत्या गितांक संगीतूय दिल्लें आसा. गजल रंग नांवाची एक संकल्पना थंय घेवन येयल्ली आणि तातूंत तुमच्या सारक्या ज्येष्ठ कवींची ही आता पळय चुरक्या मुरक्याची ती आशिल्ली. ही गजल तातूंत आसली. डॉक्टर राजय पवार, प्रकाश देसाई, माधव बोरकर, बाकीबाब बोरकर, नागेशबाब करमली हांच्यो गजली गांवागांवांत वचून सादर जाताल्यो. आणि म्हाका अभिमानान सांगचें दिसता की त्या कार्यावळीचें सूत्रसंचालन हांव करतालो. वा वा वा. लागीं म्हाका दिसता 20 ते 25 कार्यक्रम आमी अख्ख्या गांवागांवांनी अख्ख्या गोंयांत केले. आणि तशा तरेची आमकां प्रतिसादूय बरो मेळ्ळो आमकां तशा तरेचो गजलीच्या संदर्भान. कारण एक बरो प्रयोग जाता. राधा भावे सुद्दां खूब सुंदर गजली बरयता. म्हाका याद जाता म्हणून म्हणजे कोंकणींतल्यान गजली कितल्यो सशक्त जावं येता हाजो एक उत्कृश्ट नमुनो म्हळ्यार राधा भावेंची ही कविता आसा. बायलेचेर बरयल्ली ती कविता. खिणा खिणाक उजा विणे जळटा अस्तुरी, खिणा खिणाक उजा विणे जळटा अस्तुरी, तरी हासत केंसान फुलां माळटा अस्तुरी, तरी हासत केंसान फुलां माळटा अस्तुरी. म्हणजे बायलेचे जे कितें अंतर्मन आसा किंवा तिचे जे भितरली जी कितें मानसिकता आसा ती मानसिकता कितल्या सोबी सुंदर पद्दतीन हे गजलींतल्यान तिणी मांडपाचो प्रयत्न केल्लो आसा. रसिक प्रेक्षकांनो, नागेशबाब करमली हांच्या साहित्याच्या संदर्भान एक विश्लेषण जावचें किंवा साहित्याची वळख जावची हो हावेस आमी ह्या कार्यावळीन बाळगिता. आणि त्या अनुषंगान वंशकुळाचे देणे ह्या कविता संग्रहाचेर आमी थोडोसो विचार करूया. कारण ते भार येवपाचे दीस अजून इंगळे जावन पेटपाचे आसात. हे ते भार येवपाचे दीस आनी अजून इंगळे जावन पेटपाचे आसा ही जी संकल्पना आसा ह्या कवितेचो एकंदर आशय आसा. आणि नागेशबाब करमली खंयच्या गजालीक हांगासर अभिव्यक्त करपाक सोदता तुमी सांगशात. न्ही कितें आसा ती भार येवपाची कितें आसा की जेन्ना कोंकणीच्या चळवळीच्या संदर्भात कोंकणीची चळवळ जी आहा ती भाशेची चळवळ न्ही,
ती अस्मितेची चळवळ, ती संस्कृतीची चळवळ, ते चळवळीची खूब वेगवेगळी आंगां आसात. जेन्ना कोंकणीक साहित्य अकादमीची मान्यता मेळ्ळी, जेन्ना कोंकणीक राजभाशेचें स्थान मेळ्ळें गोंयांत, आनी निमाणें मागीर संविधानाच्या 8व्या वळेरेंत ही कोंकणी पावली, तेन्ना कांय लोक म्हणले आतां चळवळ सोंपली, आतां कितें, आतां आमी विधायक कार्य करया. तेन्ना म्हजें मत हांवें सांगलें, चळवळ केन्नाच सोंपची ना. कोंकणीक हेर भारतीय भाशांच्या तोडीचेर वचून थंय रावपाचें जेन्ना पसून ताका तांक येवची तेन्ना कोंकणी केन्नाच सोंपची ना. आनी ह्या विचारांतल्यान ते भार येवपाचे दीस अजून इंगळे जावन पेटपाचे आसात. आणि त्या एकंदर कविता संग्रहाच्या त्या विभागान तरी म्हणजे उत्फर्के आनी उमाळे हातून गितां आसा एके पद्दतीन पळोवंक गेलें जाल्यार, पूण हातून विचार आसा. एका संक्रमीक युगाचो एक विचार वेद तातूंत आसा, जातूंत युगवेद अशें नांव तुमी दिल्लें आसा. तुका म्हणजे म्हाजें एक आडायता म्हणल्यार म्हजी ज्यो कविता आहात तातूंत तो म्हजो जो हो संघर्शाचो काळ जो आहा त्या काळाचे जे वेगवेगळे पावंडे आहा ताजी पडबिंबां म्हज्या कवितेंत पूर्णपणान पडिल्लीं आसात. म्हणजे आपल्या भाव भावना कडेन किंवा आपल्या जिविता कडेन प्रामाणीक रावन नागेशबाब करमलीन आपल्यो कविता रचिल्ल्यो आसा किंवा आपल्या अभिव्यक्ती कडेन तो प्रामाणीक राविल्लो आसा. म्हणजे एक विचार मांडप आनी कृती वेगळी करप अशें तुमी करूं ना. जंय जंय अन्याय अत्याचार घडटा तो मागीर सामाजीक पावंड्याचेर आसूं, कामगाराच्या संदर्भांतलो तो विचार आसूं वा राजकीय मळाचेर आसूं, जर कितें चुकता आसत जाल्यार नागेश बाबान आपल्या वाणींतल्यान, आपल्या कवितेंतल्यान, आपल्या सर्जनशीलतायेंतल्यान म्हाका दिसता आवाज उठयल्लो आसा. आनी ताजीच देख आमकां वंश कुळाचें देणें, थांग थांग, खास करून हे दोन जे कविता संग्रह तुमचे उपरांत आयल्या, 2000 वर्सा आयिल्लो थांग थांग आसत, जाल्यार ह्या उपरांतच्या काळान चड भेदक किंवा चड आक्रमक पद्दतीन नागेशबाब करमलीन जें कितें समाजान वायट घडटा ताचेर वडी मारपाचो प्रयत्न केल्लो आसा, ताका बोट दाखोवपाचो प्रयत्न केल्लो आसा. म्हणजे जशें बाकीबाब बोरकर म्हणटा, प्राणाक शय बुद्धीक भंय, फाल्यांक जय कालचीच वय, आयला थंय स्वतंत्र ते स्वतंत्र न्हय, स्वतंत्र न्हय. म्हणजेच कळत नकळटाच हें जें कितें आयलां तें अपेक्षीत नाशिल्लें आमकां, आमच्या अपेक्षा वेगळ्यो आशिल्ल्यो, आमच्या अपेक्षा वेगळ्यो आसल्यो. तेंच कळत नकळटा नागेशबाब करमली आपल्या पद्दतीन म्हणजे हो जो बावटो आसलो किंवा हेजें बॅटर्न आसा पळय ते रेसीचें तेंच मुखार घेवन तुमी बाकीबाब बोरकर आनी हेरां कडच्यान फुडें गेले काय कितें अशें दिश्टी पडटा. तातूंतल्या एका कवितेचो उल्लेख करप भोव गरजेचें आसा, वंश कुळाचें देणें. आमी आमच्या वंश कुळाचें देणें लागतात देखून आमची आमच्या वंशकुळाक देणें लागतात देखून आमची गितां आमकां गावची पडटात. हाचो विचार कसो कितें? हाचो विचार होच की तुमी कित्याक आतां अजुनूय हें करता, बोवाळ मारता, हें करतात, तेन्ना तांकां सांगचें पडलें न्ही की कांयच जावना, आमी अजून करपाचें आहा. आनी त्या खातीर वंशकुळाच्या देण्यांत आमी आमच्या जाणट्या हांट्याक तांणी जें कितें केलें तें आमचें इतलें कांय करूंक पावलें ना, तें आमकां करपाचें आहा. कारण कितें आहा, आमी फक्त गोंय मुक्त जालें तितल्याचेर ना, ताजे फुडें आमकां वचपाचें आहा. तें बरें गडगंज अशें बरें आदर्श गोंय निर्माण करपाचें आहा. हें आमच्या पुर्वजांनी जें कितें घडयलें तातूंतल्यान आयिल्लो हो विचार, तें ताका अजून ताका घटाय दिवपाचें आहा. तातूंतल्यान ती कविता आयल्या. नागेश बाबाच्या घरा कडेन जर तुमी वयशात रसिक प्रेक्षकांनो, मुजरत उल्लेख करता, लागीं लागीं म्हाका दिसता 15-16 हजार पुस्तकां तांच्या स्वताच्या लायब्ररींत आसा. म्हणजे पुस्तकांचेर उपाट मोग करपी अशे तरेचो हो साहित्यीक आसा. आनी दुसरी म्हत्वाची गजाल म्हणजे खंयच्याय विशयावयली पुस्तक, फक्त कविता, कथा, कादंबरी, सर्जनशील साहित्याची न्ही, आनी जगावयल्या व्हडल्या व्हडल्या विचारवंतांची सुद्दां पुस्तकां तातूंत आसा. आनी म्हणून एक मोठ्या प्रकारान मोठ्या तरेन म्हाका दिसता नागेशबाब करमली हांणी साहित्याची सेवा केल्ली आसा, साहित्याची साधना केल्ली आसा. तातूंत तुमच्या सगळ्या वावरा भितर सर्जनशील साहित्या वांगडा तुमी अणकाराचेरूय बी भर दिल्ली आसा. आनी खास खलील जिब्रान आसत किंवा टी.बी. कुन्नांचे विचार जे आसात ते आसत किंवा हेर जे साहित्यीक आसा, प्रेमचंद्र, हरिवंशराय बच्चन आसत, अमृता प्रीतम, भैरप्पा, हांच्या सगळ्या साहित्याचो आनी विचारांचो कस घोटिल्ले नागेशबाब करमली खास करून अणकारा कडेन कित्याक वयता आनी खलील अणकार ट्रान्सलेशना कडेन कित्याक वयतात? कारण कितें आसा की हे जे तुवें आतां ही इतलीं नांवां घेतलीं, तांचें जें कितें मन आसा तांणी मन जे पद्दतीन आपल्या पद्दतीन व्यक्त केलां
ते आमकां आमच्या लोकांक कळूंक जाय. ते आमी कळूंक जाय इतलेंच न्ही तर ते आमीच आमचेच भाशेन आमी ते भशेन उलोवंक जाय, बरोवंक जाय म्हणून अणकार. आनी अणकारा फाटल्यान म्हजी आनी एक भुमिका आसा. हांव खलील जिब्रानचो अणकार केला. म्हजो एक कांय पुस्तकां ती एका कडेन ल्हान ल्हान पुस्तकां ताची ल्हान ल्हान हे खलील जिब्रानची वेंचीक साहित्यांत आयिल्ले आसात. ते करपा फाटलो उद्देश म्हणजे असो की खलील जिब्रान सारको लेखक बरयता, ताजी बरोवपाची शैली, ताजी विचार करपाची पद्दत आमच्याय लोकांक कळची. कारण ती कळ्ळे शिवाय आमकां आनी कांय नवे एवेन्यूज जे आसा साहित्यांतले ते सोंपेपणान मेळपाचे ना. वेगळी शैली म्हणजे नक्की कसली? वेगळी शैली म्हणजे नक्की कितें? वेगळी आतां पळय खलील जिब्रानची शैली आतां पळय तागे बरोवप तागे उलोवपूच कशें तें सांगता तुका. सांगात. तो एक कडेन बरयता आसतना म्हणटा मोग म्हळ्यार कितें? मोग म्हळ्यार उजवाडाच्या उतरांनी उजवाडाच्या पानाचेर बरयिल्लें उजवाडाचें उतर. उजवाडाच्या पानाचेर बरयल्लें उजवाडाचें उतर. क्या बात है, क्या बात है. सांग म्हाका ही जी पळय ही सादी गोश्ट न्ही पूण ती खलील जिब्रानान जे तरेन मांडल्या ती अप्रतीम. त्या खातीर हांवें तें पुस्तक केलें. आनी सांगता खलील जिब्रानचें प्रेमांत हांव पडलो तो हातूंत जेलींत आसतना तरुणांत आसतना थंय वाचलें. मागीर म्हाका ताजी पुस्तकां मेळ्ळीं ना. उपरांत मागीर मेळ्ळीं. आतां मेळ्ळीं खलील जिब्रान फूल खलील जिब्रान हांवें स्टडी केलो आनी तातूंतल्यान एक निर्माण जालें तें हें एक पुस्तक. आनी एक पुस्तक येवंक शकता. हें जें आसा म्हजी भूंय हें जें पुस्तक आसा पळय ताजे ती विशीं एक गोंयकाराची गोंयकार पुर्तुगालाक वचून रावला ताजी घरकान्न ती कवियत्री. तो गोंयकार पळय जो आसा तो केन्ना केन्ना गोंयांत येता. आतां जाणटोय जाला तो आनी पुर्तुगेज भाशेंत आसा त्यो कविता. पूण तिजी त्यो कविता ज्यो आहा त्यो तागेल्या जो गोंयकार आसा घोव तो गोंय आयलो ताजी जाणटी आवय आशिल्ली. ती जाणटी आवयक आपली सून पुर्तुगालाक कितें बरयता कविता हें कळूंक जाय न्ही. तिका पुर्तुगेज खंयची कळटली. म्हणजे अशा पद्दतीची सेवा तुमी केल्ली आसा. म्हणटा त्या खातीर हांवें मागीर म्हळें आमी कोंकणी करया वा, क्या आनी बात. कोंकणी करून दिली. आनी ती कोंकणी करून दिली नंतर लोकांक खूब जाणांक आवडली. आमचो हांगाचो हे कन्स्ट्रक्शन क्षेत्रांतलो अवधूत कामत हाणें तो खुद्द पुर्तुगालाक शिकला इंजिनियर. ताणें जेन्ना ह्यो कविता म्हणजे अनुवाद वाचलो तो म्हणलो तूं पुर्तुगेज कितलो शेतमान शिकला. ना रे बाबा म्हळें हांव इतलें पुर्तुगेज शिकूंक ना पूण तुवें केल्यात तें म्हाका सांग पुर्तुगेजीचेर तुजो बरो ताबो आसा अशें दिसता. अशें ताणें म्हाका सर्टिफिकेट दिलें. ओके. म्हणजे एक कवी आसाच पूण एक अणकारपी म्हणून नागेश बाब आमकां मेळिल्लो आसा. अणकारपी म्हणपाचें ताजें कारण अशें की जायत जाणांक हें खबर ना. हांव 25 वर्सां रेडिओचेर जो आशिल्लो हय हांवें रेडिओचेर अणकारपाचें काम इतले पद्दतीन इतलें केल्लें आसा की तें आतां सांगपाक म्हणजे ताका कित्याक कित्या खातीर म्हूण सांगपाचें अशें जातालें की रेडिओचेर केन्ना केन्नाय अशें कांय प्रोग्राम ब्रॉडकास्ट येताले ते आमकां आयकून घेवन तशा तशें कोंकणीन ट्रान्सलेट करून परते कोंकणींतल्यान ते ब्रॉडकास्ट करचे पडटाले. नागेश बाब हो जो तुमचो अनुभव आसा ह्या क्षेत्रांतलो आसा वा साहित्यीक साधनेंतलो जो आसा इतलेंच सांगता आनी निमण्या पावण्याचेर आमी वचुया. तुमचें आत्मचरित्र जें आसा तें येवपाक जाय जेणे करून आमकां नागेश बाब करमलीचें अख्खें जिवन जें आसा तें आमच्या मुखार उक्तें जातलें. आमी ताजी वाट पळयता. इतलेंच सांगता आनी फुडें सरता. साहित्य दर्पण ह्या कार्यावळीच्या माध्यमांतल्यान आयज तुमच्या साहित्याचेर चर्चा करपाची मेळ्ळी. तुमच्या साधनेची जी खबर आसा ती समजून घेवपाचो आमी प्रयत्न केलो. आतां निमण्या खिणाचेर एक तुमकां प्रश्न विचारता. निमणे कडेन तुमी एक कविता सादर करची जेणे करून त्या कवितेचो आस्वाद आमकां मेळचो. प्रश्न असो की आतां सद्या नागेशबाब करमली जे कोण बरयतात पळय नवे तरणाटे भुरगे तांकां कितें सांगपाक सोदता हें तुमी सांगचें आनी निमणे कडेन तुमची एक कविता सादर करची जेणे करून त्या कवितेच्या माध्यमांतल्यान ह्या कार्यावळीचो समारोप आमी करतले. हे पळय नवे बरयता एक आतां कितें स्टायल धरलेलें आसा. दुसऱ्यांक तूं कितें सांगूंक सोदता दुसऱ्याक हांव कांय सांगूंक सोदना तितले म्हजे अधिकारय ना कसो तर अधिकार आसा म्हणूनच तुमकां आमी मुजरत दाखयल्लें आसा. म्हजें म्हणणें इतलें की आयचे जे लेखक आसात वा कवी आहा तांणी आयलें तशें बरयलें अशें करचें न्हय. भरपूर अभ्यास करचो. दुसऱ्याचें वाचचें आपलें न्हय
दुसऱ्यांचे वाचचे आणि समजून घेवचे पचोवचे तेन्ना तुज्यांतलो तूं जो आहा तो वयर सरतलो. अशे तरेची एक प्रोसेस आमचे मदीं निर्माण जावंक जाय आनी तेंच आमच्या तरणाट्यांनी जर केलें करता. तरी आसतना म्हाका एक आनंद आसा, समाधान आसा की कोंकणीत जायते नवे तरणाटे जे येतात ते बरे खोलायेंत वचून अभ्यास करून बरयतात आनी कोंकणीक सशक्त करतात. ही एक खरी समाधानाची गजाल. ही कल्पना हो विचार हो अदमास जेन्ना कोंकणीची चळवळींत आमी सुरवातीक पडले तेन्ना हाचो एक विश्वास असो आमचे मदीं नाशिल्लो, पूण आज तें जालां. वा वा. कवितेंतल्यान समारोप करूया. कवितेंतल्यान समारोप म्हणजे अशें एकच कविता वाचता, ही हालींचे म्हणजे नवी. म्हाका मेळूंक येतलें तेन्ना म्हाका मेळूंक येतलें तेन्ना दारार मारूं नाकात. वा. म्हाका मेळूंक येतलें तेन्ना दारार मारूं नाकात. एक मोवाळशें गीत भायर रावन गुणगुणात. वा वा वा. एक मोवाळशें गीत भायर रावन गुणगुणात. तुमच्या सुरां सूर मेळयतच म्हज्या घराचें दार उक्तें जातलें. वा. तुमच्या सुरांत सूर मेळयतच म्हज्या घराचें दार उक्तें जातलें. दारूच न्हय तर काळजाचें धापणेय उक्तें जातलें. वा वा. दार उक्तें जातलें, पूण दारूच न्हय काळजाचें धापणेय उक्तें जातलें. अप्रूप मेळामेळाचें संगीत जावन ताचो नाद काळजाक जागयतलो. वा. घराक सुखायतलो. तुमच्या येण्याक परमळ येतलो. हांवूय जीवभर परमळीत जावन रावतलो. तुमचो आसलोच सामको तुमचोच जातलो. म्हाका मेळूंक येतलें तेन्ना दारार मारूं नाकात. भायर रावन एक सुंदरशें गीत गुणगुणात. भायर रावन एक सुंदरशें गीत गुणगुणात. वा, क्या बात आहे. मोगाळ रसिक प्रेक्षकांनो, आयज साहित्य दर्पण हे कार्यावळींत ज्येष्ठ कवी नागेशबाब करमली आमचे मदीं आशिल्ले. अशें म्हणटात की पोएट्री इज अ म्युजिकल थॉट. कविता म्हळ्यार एक लयबद्ध संगीतबद्ध विचार. आमचे मदीं सुद्दां एक विचार दिवपी कवी आसलो जाणें आपल्या कवितेंतल्यान एक विद्रोह, सामाजीक विद्रोह पेटोवपाचो प्रयत्न केल्लो आसात आनी ताजें दर्शन ताज्या कवितेंतल्यान सहजतायेन आमी घेवं येता. ह्या समयाचेर आमच्या स्टुडिओन आयिल्ले खातीर आनी आमकां आपल्या साहित्यीक साधनेची वळख करून दिल्ले खातीर हांव नागेशबाब करमली हांकां गोंय दूरदर्शन केंद्राच्या वतीन चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा. नागेशबाब, तुमकां बरी भलायकी मेळची, तुमकां बरें आयुश्य मेळचें आनी अशाच तरेन सर्जनशील साहित्यान कोंकणीची गुडी जी आसा ती संवसारांत तुमी पातळची अशे तरेची प्रार्थना करता आनी थांबता. देव बरें करूं. तुकाय देव बरें करूं. दूरदर्शनाकय देव बरें करूं.